नमस्कार सगळ्यांक, हांव विनोद नायक. आजचे व्हिडिओन आम्ही पळयतले क्रिसमस मार्केट. हे मार्केट 9 नोव्हेंबराक स्टार्ट जाला आणि जानेवारीचे 8 तारखेक काबार जातले. तर असले क्रिसमस मार्केट खुबशे जाग्यार लागता. आता हे लेस्टर स्क्वेअर हेच भाशेन हांवें वेस्टमिनिस्टरान बीन व्हिडिओ केला आणि मागीर ट्रफाल्गर स्क्वेअर म्हणटा थंय बी व्हिडिओ केला. बरें सुंदर दिसता असले मार्केट पळोवपाक. सारकें एक्झॉटीक, सारकें क्रिसमस फिलींग येता तुमकां हांगा येयल्या उपरांत. आता हे जितले दुकानां तुमकां हांगासर दिश्टी पडटा हे टेम्पररी आं. पळोवपाक परमनंट दिसता पण पळयात सारके इतले मेहनत केल्या उरतले पळय तेंच्यांनी दुकानां लागून. सगळे दुकानां एक स्टायलीन दिसतले तुमकां लाकडाचे. सारखे सेंट्रल लंडन म्हणटा थिंगा आसा. हे जाग्याचें नांव लेस्टर स्क्वेअर. फूड स्टॉल भरपूर मेळटले तुमकां. जर जर्मन सॉसेज बीन ट्राय करपा जाय ते बी हांगासर मेळटले. 7 ते 8 पावंडान एक सॉसेज पडटल्यो. हॉट डॉग म्हणटा पळय तसल्यो. हांगा स्वीट्स आहा. हे पळय थंयसर मेळटले तुमकां जर्मन सॉसेजीस. हांगासर जर्मन सॉसेजीस मेळटले. लायन बरें व्हडले लागलेले आहा. अशे खुबशे तुमकां फूड स्टॉल मेळटले. हांगासर बी लायन व्हडली आहा. एक वेगळोच एटमॉस्फियर तुमकां मेळटलो हांगासर. एक दुसरेच वर्ल्डान येयल्ले भशेन दिसतले. गर्दी पळयात. सकयल सबस्क्राईब म्हणून बटन आसा ते एक फावटी दामपाचें. एकदम फ्री आहा, ताका कांय पयशे पडनात. तर एक फावटी सबस्क्राईब बटन दामपाचें आनी तुमकां अशे व्हिडिओ आमचे आउट जाले उपरांत तुमकां नोटिफिकेशन येतले. तर पळयत रावा कोंकणी TV. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.